हे मिनी कसिनो गडगडो हो सगळो जो चलता हो इल्लिगल चलता. हातूंत कोण तरी हफ्तो घेता. म्हजे मतदारसंघात हांव हफ्तो कसलोच घेना. हे सगळें जग जाहीर आहा. सो हे कसिनो खातीर भुरगे जर पेड्ड्यार जाता, हफ्ते जर घेवन हांगा थंय डिस्ट्रिब्यूट जाता जाल्यार सरकारान हाजेर इमिजिएट पाबंदी लावपाक जाय. म्हाका कळटा ते भशेन रुलींग पार्टीक कनेक्टेड लोक हे धंद्याच्या फाटल्यान आहा आनी तांचे खातीर आमचे भुरग्यांचो फुडार धोक्यान आहा. हो हांव एलाव करचो ना. हांव सरकारा कडेन मागतां की बेगींतल्या बेगीन तांणी फूल PI हांगा एपॉयंट करचो आनी ताणें हे कामाक लागचें. जे सोशल इबल्स आहात म्हणल्यार गॅमलींग बीन अ सोशल इबल एक. दुसरें हांगा बॅगींग चल्लां ताजेर पाबंदी हाडूंक जाय. तिसरें म्हणटा तें हांगा लॉलेसनेस चलता. रातचे मोटरसायकली भायर काडटात आनी त्यो चोरयेच्यो मोटरसायकली आसता. ह्यो सगल्यो वस्तू आतांच जावपाक लागिल्ल्यो आहा. ह्यो कंट्रोल करपा खातीर एक फूल PI फातोर्डा पुलीस स्टेशनाचेर डेडिकेटेड PI विदावट एडिशनल चार्ज एपॉयंट जावपाक जाय. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागतां की ताका इमिजिएटली एपॉयंट करचो.